नमस्कार हांव कार्मिना बारबोळकर तुमकां हेरान टीव्हीच्या खबरापत्राक कियोक दिता। गोरोटी नुवें बायपासाचेर शेनवारा दीस स्वताचो उपसोग जालो, तातूंत 2 जाणांचो जीव लुकसाण जालो। वेर्नातार मडगांवचे वाटेन वचपी मोटारावेलो चलोवप्याचो ताबो गेलो आनी ही भिरांकूळ उपसोग घडलो। पणजी शारांत स्मार्ट सिटीचो 90% वावर पूर्ण जाला अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें। तरी आसतना ह्या वावराक उशीर जालो ताका कन्सल्टंट जबाबदार आसात म्हूण ताणें सांगलें। पणजेच्या मतदारसंघाचो आमदार बाबूश मनसरात आनी IPSCDL हाच्या अधिकाऱ्या सांगाता मुखेलमंत्र्यान शेनवारा दीस स्मार्ट सिटीच्या वावराची पळोवणी केली। तारीख पुराय जाल्या उपरांत आज पयर बाबूशांनी स्वता इन्स्पेक्शन केलें, काही गजालीचें इन्स्पेक्शन केलें। तेजी तारीख पुराय जाल्या उपरांत हांव स्वता इन्स्पेक्शन करपाक आज सकाळच्यान हांवें इन्स्पेक्शन सुरवात केलां। सगळ्यांत पयलीं सेंट्रल पणजी एरिया म्हणजे सिवरेज आनी रोड्स हातूंतली सिवरेज पायपलायन सेंट्रल हातूंतल्यान आमी 7.4 किलोमिटर्स कंप्लीट केली। टोटल मॅन्युअल 251 मॅन्युअल्स ओके 3.5 किलोमिटर्स रोड आमी दोनूय कंप्लीट केला। पायपलायन आनी रोड रिस्टोरेशन सेंट्रल पायपलायनींतल्यान आमी पुराय करपाक शकले। ह्या विकास खातीर सांगता तशी पळोवंक वचत जाल्यार पणजेंतली सिवरेज ही पोर्तुगीज टायमा वयल्यान घातलेल्या हातूंतल्यान आशिल्ली। सर्विसीस सगळ्यो ज्यो आशिल्ल्यो ह्यो सगळ्यो सर्विसीस परत सगळ्या गटारांनी मेन हातूंतल्यान घातलेल्यो आशिल्ल्यो त्यो करपा खातीर स्मार्ट सिटीचें काम सुरवात केल्लें। जशें थोडेशे कन्सल्टेशनाचे प्लॅनिंग कन्सल्टंटाचे फेल्युअर जाल्ल्या कारणान कामाक थोडोसो उशीर लागलो, कामान थोडोसो दोश आसा ना म्हणना आमी, बट तो सगळो ओवरकम म्हज्या स्मार्ट सिटी परत PWD आनी WRD हेंच्यांनी केला। हे सगळें करता आसतना सेंट्रल पणजे आसतलो, सांतिनेज एरिया आसतलो, रायबंदर एरिया आसतलो ओके सिवरेज वर्कींग फोर्तुनाज परत आसतले मळा एरिया, मिरामार एरिया आनी आल्तिनो हांगांतल्यान सगळ्यांत पयलीं व्हडलें काम जें आसा पळय सिवरेज पायपलायन घालपाचें सगळी कडेन आमी कंप्लीट केलां। प्रत्येक कडेन ज्या ज्या एरियेन आमकां जी सिवरेज घालपाक जाय आशिल्लें पयलीं तें सगळें कंप्लीट जालां। ज्या ज्या तेजे मॅन्युअल घालपाक जाय आसले ह्या सगळ्या एरियेंतले मॅन्युअल घातले आनी ताका सेपरेटली आमी पायपलायन सेपरेट भायर हाडून दवरला जेन्ना हावस कनेक्शन फक्त दिवपाक जाय। हांव सगळ्या पणजेकारांक सांगताय बी आनी रिक्वेस्टूय करता की तेंच्यांनी आतां न्यू सिवरेज कनेक्शन बेगिनात घेवपाची गरज आसा जेणे करून आमकां ओल्ड सिवरेजीची पायपलायन ही स्टॉप करपाक जाय आनी मेन गटारांनी जी मेन सिवरेजीची पायपलायन जो पर्यंत आमी काडिना तो पर्यंत कंप्लिटली आमी जें म्हणटा उदीक चोपप जावपाचें काम जें आसा हें बंद जातलें। सिवरेजी पायपलायन घातल्या ही व्हडल्यो पायपलायन घातल्या ज्यो रोडाच्या पोंदा घातल्या आनी गटारां थोडीशी वयर आसा पणजेकारांनी करून एका सगळ्यांनी आतां कनेक्शनां घेवपाक आपूण नवीन कनेक्शन घेवपाक सुरवात करपाक जाय। आमी बरेचशे रोड हे कॉन्क्रिटीकरण एकदांच करता जेणे करून फुडल्या 25 वर्सां पणजेंत परत प्रॉब्लेम जावचो ना। फोंडेच्या कदंबा बासीच्या स्टँडार प्रवाशांक आसूंक जाय आसलेली सोंपेपणां नात ते विशीं गोवा कॅनान गंभीर हुस्को उक्तायला। बासीच्या स्टँडार बासी उब्यो रावतात थंयसर सायन बोर्ड नात। बासी खंयचे वाटेन आनी कितल्या वेळाचेर वेतात ते विशीं माहिती बरोवन लायलोली ना। सैमाचे गोचेक प्रवाशांक कुमावाची फावो तसली सवलत ना। उदक पिवंक फावो तसलें सोंपेपण ना। ताकतिकेच्या वेळार गरज पडटा त्यो उजो पालोवपाच्यो सवलती नात। हे सगळें गोवा कॅनान दाखोवन दिलां। फुडें पळयात। Collector has taken all these things on record. Review meeting will happen after 2 months. Each department will submit their proposals in writing. Now, on the issue of fire safety, for example, we have found that they have immediately put the fire extinguishers. However, in 2022, fire department had written to KTC
to have a comprehensive fire safety plan for this bus stand, which has been pending again because of PWD. So we have asked them to submit a correspondence. Why for 2 years have passed, nothing is moving on this fire safety. So fire hydrants is required, water tank, base water tank is required. So lot of things are there. By having this joint meeting, what has happened? Different departments are coming to know what are the difficulties, what are the challenges, what is the requirement. And we have emphasized here that funds is not a problem. As we are on the state committee for road safety and traffic management, we have seen money is there. We want that this money should come to this agency, and that is why we are also going to, we have proposed today that advertising will be done on the bus stand on fire safety. Fire department will submit various messages on fire safety. Similarly, road safety messages will be put. You see, today Kadamba buses are having advertisement of condoms, but no advertisement of helmet. Both is for safety, but more important is helmet and seat belt. So we are saying that everything should be linked to a financial proposal. So we have requested all the participating departments to submit their proposals, not to worry whether there will be money or no money. That is not an issue. And we will take a review meeting. Directions have been given to civil supplies. There will be complaint book has introduced there. Every month, Consumer Affairs Sub Inspector of this civil supply department will visit, take a detailed note of what kind of complaints have been entered in the complaint book, so that those complaints will be tackled. Okay. So basically today we are very happy with the participation. We have gone beyond our original memorandum which we have submitted, and we were happy that we could also discuss this point, because as you know, Goa is taking a review of all bus stands of Goa. Ponda was on our list, so this this meeting has been very helpful. KTC bus stand, Ponda. Now, as you know, the KTC bus stand is based on the financial support that is there by KTC as a corporation. Now, you will realize that this bus stand was totally neglected. And after the renovation was done, the most important aspects of the bus stand were neglected. That is the signage, drinking water, toilet facility, entry, exit, lighting system, all this was neglected. Now today's meeting we had asked for a joint attendance of all officials. So I was very pleased today that Transport Department was present there, Traffic Police was present, Civil Supplies Department was present, Fire Department was present. The only department which was very important but did not attend was PWD. And sir has taken note of this, because as you see, many of the recommendations, whether it is made by Fire Department, KTC, Transport, everything goes to PWD. And PWD delays the works. Anyway, so as we had raised, already when memorandum was submitted, Kadamba Transport Corporation became proactive and started doing the work. And I am very happy that already last 2-3 days they have been started the work, activated the toilet, brought the signages, put the temporary drinking water facility, put the complaint book, and most important today they have announced that they have appointed one TC as in charge for this bus stand. As you know, biggest problem of bus stand is lack of any authority to be present there. So today they have mentioned that they have given authority to one TC who will be overall in charge of this bus stand. Now today we have discussed the major issues that we had first highlighted was about the signages. So there are 14 bus bays. This is very important information today. 14 bus bays means 14 routes are operational to that bus stand. So today we have asked the Transport Department to take a review of all the routes, because having a bus stand and saying there is a route but bus is not operating, what is the use of that? So we have asked that review of the route should be there, and those buses which are not operated, they should be issued notice. If they don't want to operate, that route should be given to someone else. But we don't want a bus stand where people are forced to take scooter and go. We want Ponda Taluka to benefit from this bus stand. That is a clear decision of Goa. We will not allow the bus stand to be there without functioning buses. Second thing we have taken up today is about the garbage arrangement. There was no arrangement to clear the garbage
As you know, this bus stand falls in the Pandora Panchayat area, and there is no written agreement between the bus stand of KTC and Panchayat. So today we have proposed to them that by the review meeting that they should make an agreement either with the Panchayat or with Ponda Municipal Council to clear the garbage on a regular basis. And for that there will be a plan where the siting of the dustbins will be there for wet and dry waste. This entire garbage issue was discussed at length today. One additional point we have taken. Second additional point we have taken is about the road safety. See, the exit and entry to this bus stand are very dangerous. There people are forced to take U-turn, and so today it has been decided that traffic police will give a vehicle circulation plan for that bus stand. हालींच काला अकॅडमीचो नोसोडणीचो वावर केला आसतना आता सरकारान आनीक 10.5 कोटी रुपयांचे अकॅडमीचो वावर करूंक निर्णय घेतला. हे विशीं ताचे चिंतप कितें आसा ते जाणा जावंक हेराल्ड टीव्हीन साबार नागरिकांक विचारले. तांणी उक्तायलेलीं मतां तुमचे मुखार मांडटा. आय डोंट नो आमगेले स्टेट गव्हर्नमेंटाचेर आनी दोतोर प्रमोद बाब सावंताचेर केसलो भूत सवार जालो काय म्हूण. आमगेली दी स्टेट ऑफ गोवा is a part of a big circus उलटे भाशेन at the all India level. सर्कसा टायमार मरे हांवें ल्हान आसतना एक बांय चोयतालो. देर वॉज अ वेल ऑफ डेथ. एक मोटरसायकलीक ती घुंटा एश कोन्न. तूं तेश कोन्न आमगेली गोंयची मरे सगली संपत्ती म्हणा आनी आमगे पयसो टॅक्स इयर्स मनी ते सगळे तुवें सर्कस करून उडयला. आतां न्यू एक तुगेली स्टोरी वयर चल्या, where 56 crores has been already given for the Kala Academy for the renovation and the upkeep मुट्टे भाशेन. आतां तेका because of some failure from the department or the contractors, and while the audit has been demanded, I've been given to understand that you want to give another 10.5 crores for the failure of this department or the contractors or the minister who's heading that department. In this case, so amgelo do Gaude baap pade ha, he is the one, right? So I don't know, tu kit koru utala. Are Pramod Bab, you keep some legacy for Goa, man. So many fields and so many angles, you seem to be least bothered, and you seem to be like a Dracula who chooses, who sucks the blood, okay, as per the events. This is like the state government is sucking the blood of every government. पैशाचो केसलो इबाड कोताय रे तुमी. आतां थोडे दीस पयलीं एक प्रश्न येयल्लो, why did the state government not even celebrated the Goa statehood day? And तेदोन हांवें म्हणलें फालतूर इव्हेंटाचे तूं crores of rupees मोडाय म्हूण. This is the prime example of such a thing, man. Instead of punishing these culprits, instead of bringing these people to books, you are awarding them, man. Shameless जाले मरे आमी. I don't know when these things will change here. May God bless you all. आमचे गोंयचे ताजमहाल पोत्तून उबें करपाक आनीक 10.5 कोटी गोंयचो गव्हर्मेंट अप्रुवल करिता. 50 कोटी काबार सोत्रे घेवन भितर बसचें पडटा. सो मिनिस्टर सांगतालो, हू इज दॅट चार्ल्स कोरिया म्हणून. बाबा चार्ल्स कोरिया फाउंडेशन विचार करून ज्या जागाचेर काला अकॅडमी बांदलेली तेणी तेजो आर्किटेक्चरल डिझायन केल्लो, क्लायमेटीक कंडिशन पळोवन, खंयच्या जाग्याचेर आहा ती पळोवन, खंयच्या वेळेर आहा ती पळोवन त्या भाशेन तो डिझायन केल्लो. आनी हेंच तें चार्ल्स कोरिया फाउंडेशन. आयज रिनोवेशन करपाक तुमचे कडेन जायना.
50 कोटी घातले तुमी रिन्यूवट करपाक थोडी पडून वयल्यान साद्या पावसान वयर सट्यान उदक कवता खंय गेले ते 50 कोटी ताज महाल करपाचे आसले ताज महालूय तेच दर्याच्या देगेरूच आहात तेंचेय ते इंजिनियर आसले पूण ते पावना 500 वर्सां जालीं दिसता हे आतां 10.5 कोटी पोत्तून तेका हें करपाक रिन्यूवट करपाक वो तेंचे फळ काडपाक कित्याक ते जे आमची ह्यो गोंयची इकॉनॉमी रीण काडून चलयता आनी हे टॅक्स पेयरांक आमकां गोंयकारांक आमच्या हड्ड्यार घालतात इव्हेंट मॅनेजमेंट गव्हर्मेंट 30 तारखेर येदो व्हडलो आमचो स्टेटहूड डे जालो तेका एक स्टेट फंक्शन जावंक जायना करपाक पूण इव्हेंट्सां करूंक जाता येतले फालतू कॉन्ट्रॅक्ट दिवपाक जाता स्मार्ट सिटीक 31 सोडया हे पळय डेडलायन जाली कित्याक तुमचे एक्सपिरियन्स आहा पळय तें पळय हेचेरूच दाखयता हाली एश्युरन्स 10 कोटीन हें जातलें कितें गॅरंटी आहा हे टॅक्स पेयराचें बर्डन आनी बॉल्सां भरपाचें कामां साउथ वेस्टर्न रेल्वेचो प्रोजेक्ट चालीक लायतना रेल विकास निगम लिमिटेड एकदमूच कायद्या आड गेल्या म्हूण वेलसांवच्या लोकांक आनी पर्यावरणाच्या मोग्यांनी तिका गुन्यांवकार थारायल्या दोंगुल्ली कातरून आनीक एक म्हत्वाचें तळें आसलेलें तातूंत माती घालून तें पुरोवपाचे यत्न करून सैमाक मार बसोवपाच्यो कोन्यो आदात्ता म्हूण वेलसांवच्या लोकांनी सांगलें फुडें पळयात आयज वेलसांव एक परत एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन जाल्लो आसा आतां ह्यो रेल्वे RVNL फॉर द लास्ट 2 years आमची शेतां पयलीं काबार करता आयल्यान एक पळय आशिल्ली ती पुरोवन नुस्तें थिंगा पिड्यार जाले मेल्ले आनी आयज हिंगा ह्या पॉयंटाचेर जे हिंगा एक मंदिर आहा त्या मंदिराचेरूय तेचे वयल्यान तेंचे तेंय डॅमेज केलेलें आसा आनी ही पळय परत जी झोर देरवडे म्हूण झोर आसा ती झोरीची उदक हिंगाच्यान भायर येता ती आतां ह्या हेंच्यांनी पुरोवन दोंगर कातरून ही एरिया आतां काबार करपाचो प्लॅन केलेलो आसा आतां ह्या रेल्वेक RVNLाक हिल कटिंगाची परमिशन आहा या ना एक व्हडलो मुद्दो जाता आनी हें जे लँड पळय आसा अजून पासून एक्वायर करिनासतना जबरदस्ती लोकांच्या घरां भितर येवन माती लोकांच्या घरां भितर पडोन हे आतां चोरयांनी हे काम करता म्हणून हे चलना कितें सो हांव अपील करता कलेक्टराक आनी गोंयचे CMाक हे जे इलिगॅलिटी जे जाता आयज इलिगॅलिटीज चड गव्हर्मेंट प्रोजेक्टांनी जाता कम्पेर्ड टू एनी अदर प्रोजेक्ट पयले प्रायवेट करताले इलिगॅलिटीज पूण आयज गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी एजन्सीज आर इन हँड इन ग्लव्स विथ दीस इलिगॅलिटी म्हळ्यार चलना कितें ह्यो कायदो कानून आसा कित्याक तर म्हळ्यार आज आमकां दिसती पडटा की हें धांवड ट्रॅफिकिंगाक लागून साउथ वेस्टर्न रेल्वे हाजो कॉन्ट्रॅक्टर RVNL हेणे इतलो ह्यो आतां हिल कटिंग केला अनऑथरायज हिल कटिंग हांव अनऑथरायज कित्याक म्हणटा की हो जागो आहा तो आज पर्यंत लँड एक्विजिशन प्रोसेस चालू आहा गव्हर्मेंटाचे आनी हो जागो हँडओव्हर केल्लो ना रेल्वेक या कोणाकूय सो हांव म्हणटा हेका कोणें हें परमिशन दिलें इतलें हें करपाक आनी म्हजे फाटीं म्हज्या लेफ्ट हँड सायडाक घरां आहा कितलीं आनी एक 10 ते 15 दिसान पावस येतलो हिंगा पॉसिबिलिटी आहा ऑफ लँडस्लायड्स हे तूं चोवपाक गेला हिंग कितें एम्बॅकमेंट ना कांय ना तेणी फकत तो दोंगर आहा तो खोसडेला हिंगा धोड आसली पयलीं कोणें पुर्वजान बांदली ती सगळी धोड ती मोडून हें आतां चोय हें तर दिसती पडटा की हें सगळें तेणी खोसडून दवरलां सो हांव मागता फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट तेणी हिंगेन इन्स्पेक्शन करचें नायबाग पेडणे नॅशनल हायवे 66 रस्त्याचे बाजून सुरक्षे खातीर उबे आसलेले दुरीक कोसळून पडले देखून
ते वाटेन येवपी वचपी प्रवाशांक जिवाक भिरांत उबी कोत्ता आनी आतां पावसाचो काळ सुरू जाताना ही परिस्थिती अदिकूच हुस्को करपाची थारल्या. हे विशीं घेवंक जाय आसलेले उपाय लागू जावपी अधिकाऱ्यांनी अजूनय घेवंक नात देखून थंय रावपी लोकांक आनी प्रवाशांनी आदीं त्या जाग्यार असल्योच घडण्यो घडलेल्यो ताचो उगडास करून निराशीपण उक्तायलेलें पळोवंक मेळ्ळें. सुरक्षे खातीर आसलेले ते दुरीक फुडाराक जावपी ओपस्योक वाटावंक आनी प्रवास कोत्तेल्यांक सुरक्षेची खात्री मेळून ताची उंचाय वाडोवची म्हूण थंयच्या लोकांक सरकाराक विनंती केल्या. If you are coming to Goa from National Highway 66, then you have to be careful during monsoons. Because in this area between Nabak to Pernem, death is standing open. There is a huge risk of landslide here during monsoon. On the one hand, the protective wall is inadequate. On the other hand, the earthen mounds are also left unprotected. There is a danger of these debris collapsing and burying vehicles under it, causing huge loss of life. ही लोकांक मरपाची आनी जीव धोक्यात लोक केन्नाय पडान लोक भितर गाडान वयतले सरळ आमी सरळ सोंपें सांगतले ते रस्त्याचो कांय फायदो ना केन्नाय हें आसा आनी आहा. Last year's monsoons also saw many accidents in this area. This year too there is a serious risk of this calamity due to the inexcusable laxity of the highway contractor. That is why the motorists are demanding that this area should be secured immediately before the onset of monsoon. Bureau Report, Herald TV. आपणाच्या वाठारांतल्या रान खात्यान आपणाच्या जीव गोड्यान येवपा सारकी अडचणी वेळार मोजून दिवंक ना देखून पेडणेच्या लोकांक खात्यार कोर राग उक्तायला. कारण आलीच त्या वाठारांतलो एक बिबटो भोंवताना नदरेक पडला आनी ताका लागून ह्या वाठारांतलो लोक भियोन दीस सादता. बिबट्यान आलीच एका सुड्यांक मारून उडयले ते घडणीची तांणी उजवाड घालो. थंय रावतल्याची सुरक्षे आनी बरेपणा खातीर अधिकाऱ्यांनी निर्णय घेवन लागू जावपी उपाय घेवचे म्हूण थंयच्या लोकांक मागणी केल्या. फुडें पळयात. हांव स्विटी नायक गोमवाड्याचे पंच मेंबर. आज आमी फॉरेस्ट ऑफिसान येयल्लेली आहा कारण 2 दीस पयलीं चंदन नायक हेंच्या घराचे म्हणल्यार तेंचो कुत्रो भायर बांदलेलो तेचेर अटॅक केलो लेपडान. तशेंच तेच्या पयलीं 1 म्हयनो पयलीं लेपडान तेजे फुडें मातशें घर आहा एक घर सोडून फुडें तेजेर अटॅक केल्लो. आतां हे भोमान 2 केसीस जाल्या बट स्टील आजून कितें हें घेवंक ना केस घालूंक ना कितेंच घालूंक. सो मागता हांव फॉरेस्ट ऑफिसर कडल्यान प्लस तेंच्यांनी आमकां अश्योरन्स दिवचे की आमकां ते लेपडाक बेगीनच्या बेगीन धरतले आनी आमचे सद्या तरी आमकां एनिमल्सांक आमचे अटॅक केला. फाल्यां कितें हें खबर म्हणल्यार कितें ह्युमन्साकूय हें करूं शकतात ते हार्म करूं शकता. सो मागता हांव फॉरेस्ट मिनिस्टराक CMाक तशेंच आमचे MLA की बेगीनच्या बेगीन एडवान्स मशिनरी घालून आमकां हो प्रॉब्लम आमचो हें करपाचो सॉल्व करपाचो. आतां जर तूं त्या लेपडाक जाता तेची मुवमेंट चालूच आसता आनी आमी एज भोमवाड्यान तर ताका 6 ते 7 प्लेसीर आमी हें केला पयला. आमी कितें म्हणटा की ट्रॅपिंग जर करतले जाल्यार ताका निदान 8 ते 10 पयलीं पिंजरे जाय. ते पयलीं फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ना. 8 ते 10 पिंजरे थंय घालून ते निदान 10 ते 15 दीस मिनिमम दवरपाक जाय. कारण कशें लेपड आतां आयज येयलो म्हणून फाल्यां परत 2 दिसांनी येवचो ना. तो म्हयन्यान तर दिसतात पूण आमी कितें म्हणटा की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ते केजी 10 ते 12 घालून तांकां ट्रॅपिंग आनी ते निदान 20 दीस दवरपाचे. सो तो केन्ना तरी ट्रॅप जातलो आनी ट्रॅप जावकूच जाय. कारण कशें आहा जर तो ट्रॅप जावंक ना तो फाल्यां कोणाच्या मनशार अटॅक करता आनी मनीस आमचो ह्युमन लायफ डेंजरान ना. आतां काय आमकां कुत्रो आमचो गेलो तो वायट गजालूच पूण फाल्यां ह्युमन लायफ गेली जाल्यार आमी फाल्यां घेराव घालतले मागीर मोडचे काडटले ते आमकां नाका जाल्ले. आमचो लोक सदां सांगता की आमी तांकां हेल्प करपाक रेडी आसा. आमी फॉरेस्ट ऑफिसरा वांगडा थंय कितें तांकां जाय पळय ती हेल्प करपाक रेडी आसा. पूण आमकां तो लेपड ट्रॅप करून ताका धरपाक जाय. कारण आमकां ह्युमन लायफ वचपाची ना गमोवपाची ना ह्युमन लायफ. त्या खातीर आमी रिक्वेस्ट करता ह्या मिडिया तुमच्या मिडिया माध्यमातून की आमच्या आमदाराक हांवें कॉन्टॅक्ट केलो की आमदार सध्या आमचो आउट ऑफ स्टेट आहा. म्हाका तेणी फोन करून सांगला की आपूण सोमार दीस येयलो की पयलो हो विशय घेता म्हणून आनी आपूण उलयता म्हणून. सो तेणी आमकां एश्युरन्स दिला. आनी सेकंड थींग फॉरेस्ट मिनिस्टराक हांव सांगूंक सोदता की आमी CMय बजेटान फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक खुबशे पयशे एलोट करता.
पूण हांगा जर पेडण्या आमच्या आतां फायर डिपार्टमेंटाचो तो सरळ सांगता ऑफिसर की आपल्याकडे 2च केज आतां हेचेर कळटा की बाबा तुमचे कडेन कांयच ना. बरें ताका आनी कितें मशिनरी तुमचे आनी ट्रॅपिंगाचे कितें ताका वेळ दिताले कारण तांकां खबर आसतली खूब. तर तो म्हणटा काय ना आमी फक्त ते पिंजऱ्यान कुत्रो दवरतले आनी दवरतले. आनी तो म्हाका सरळ सांगता की आपल्या कडेन काय ना म्हणून आपूण 2 हाती दवरतलो. म्हणजे ताका एक ताका पडलें ना अशें दिसता म्हाका. तेची जे स्टेटमेंट केला आपूण 2 दवरतलो आनी जालें. सो तो ट्रॅपिंगाचें कांय सांगना. आमी ताका धरतले किंवा आमी ट्राय करता तो कांयच सांगना. बायन पडलेल्या एका रेड्याक वयर काडूंक मोरजेच्या बातीवाडो वाठारांत रावपी सगळे शुक्रारादी एकठांय आयले. गांवचो तरणाटो वैभव ब्युशेटाच्या फुडारपणाखाल त्या वाठारांत रावप्यांनी सांगातान प्रयत्न करून बायन पडलेल्या रेड्याक सुफोर रितीन वयर काडलो. फुडें पळयात. आमकां आत्तां कॉल येयलो की हांगासर मोस एक बायन पडल्या म्हणून. सो आमी सगळे जाण फ्रेंड आमचे येयले आनी मोशीक बायतली आमी काडली. दर्यो घातल्यो तिका आमी भितर वचोन आनी सगळ्यांनी आमकां हेल्प केलो आनी त्या वाड्या वयल्या लोकांनी आमकां हेल्प केलो. सादारण एक 8-9 जाण आमी आसलेले. हय अशें आमी खूब काडल्या ह्यान पयलीं मोरजेन. क्रोकोडायल्स बी सोरोप बिरोप घेतले. 1000 वयर सुमार आमी एक ऑलमोस्ट रेस्क्यू केले. हय. बारावली वाडियर स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवाच्या मैदानार पेनावली वेटरन्स आणि एव्हीसी वेटरन्सा मदें खेळाच्या मोग्यांक कळंगात आनी मन बुलगावपी खेळ पळोवंक मेळ्ळो. ह्या खेळांत बेनावली वेटरन्स 3-2 गोलांनी जैतिवंत जालो. खेळाच्या पयल्या भागांत बाणावलीचो कळेगान केलगडो पेले फेर्नांदीसान आपणाचो हुशारकायेचो खेळ करून सगळ्यांची मनां ओडून घेतली आनी अशें करतना 2 गोलांनी आपणाच्या पंगडाक खेळांत वयर दवरलो. फुडें पळयात. आयच्या खबरापत्रांत इतलेच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.